तेरा भुरगे आमची वयता गन्नात गवलार इस्कॉला 13 भुरगे वयता आमची सध्या आता. पहिली भुरगी आमची वयताली ती मातशी कमी मातशी जाली शिकपाची म्हटल्यार आतां शिकता 5वीची ती आतां बरी आसा. खंय आमकां कितें पेपर बी आसलो वाचपाक कोणी दिलें बरोवन जाल्यार आमी तेंचे कडल्यान वाचून घेता म्हटल्यार ते सांगता अशें अशें आसा अशें अशें बरयलां ते भुरगे ते अशें सांगता. तेजे वयल्यान आमकां मातशें बरें दिसलें मातशें फुडें शिकून ते आनी मातशें फुडें शिकले पुरो म्हणून 10वी तरी केले पुरो अशें आमी मनां धरून आसा बसलेले आसा. तांकां आमी आमचे ट्रेडिशनल मेथड यूज करून तांकां आमी वेलकम केला. आमचे टिचर्स खूब हॅप्पी आहली तांकां वेलकम करपा खातीर आनी तेणी तो स्मॉल अरेंजमेंट तांचे खातीर केलो. टोटल ती 13 आसा बट सद्या 12 आयज आयल्या आनी एकटे आसा ते खंय तरी रिलेटिव्जागेर गेल्ले आसा. ते फाल्यां ना परवा म्हणल्यार मंडे ना ट्युजडे येतले. हेजी पयलीं येताली भुरगीं तेजे पयलीं येताली एका क्लासीन 1 आसताले किंवा 2 ना 3 आसताली. ह्या वर्सा 5थाचेच क्लासीन आमकां एडमिशन्स 13 आयला तेंची. सो फर्स्ट टायम प्लस येयले 10 प्लस फर्स्ट टायम आमकां चड येयले.